नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत वर्सुकी 365 म्हळ्यारूच दिसाक एक गंभीर अपघात जाता. ही बाब खूब गंभीर आसा. हातूंतले चडशे अपघात स्वयं अपघात जाल्यार 50% अपघात सोरोप येवन जाता असो हुस्को मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं ट्रॅक म्हळ्यारूच ट्रॅफिक रिस्पॉन्स अँड कंजेशन कंट्रोल सिस्टमचें उक्तावण काल जालें. ही कार्यावळ पणजे आल्तिनोच्या येरादारी पुलीस मुख्यालयाच्या सभाघरांत जाली. हे यंत्रणे वरवीं गोंयभरांत वेगवेगळ्या वाठारांत जावपी येरादारीची कोंडी नियंत्रणांत हाडप तशेंच तंत्रगिन्यानाच्या आदारान अपघाताचे ब्लॅक स्पॉट वळखून उपाय येवजण करपा विशीं तशेंच येरादारी विशींचे हेर प्रस्न सुटावे करपा खातीर काम जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयकारांनी भौशीक येरादारी सुविधेचो उपेग केलो जाल्यार येरादारीचे बरेचशे प्रस्न सुटावे जावंक शकता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हे वेळार सांगलें. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकताय संचालनालयान गोंय राज्यांतल्या सगळ्या उद्देगीक प्रशिक्षण संस्थां खातीर 2024-25 शालेय वर्सा सावन 5 दिसांचो कामाचो आठवडो लागू करपाचो निर्णय घेतला. कार्यालयाचो वेळ पयली पाळी सकाळी 8 ते सांजेची 4 वरां मेरेन आनी दुसरी पाळी सकाळी 10 ते सांजेची 6 वरां मेरेन आसतली. राष्ट्रीय शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन मंडळान 2024-25 शैक्षणीक वर्सा खातीर विद्यार्थ्यांक संशोधनाक उर्बा दिवपी प्रयास येवजण जाहीर केल्या. हे येवजणेचो राज्यांतल्या शाळांनी लाव घेवचो अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान कळीत केला. ह्या येवजणे खाला वेंचून काडिल्ल्या प्रस्तावांक 50,000 रुपया मेरेन आर्थीक मजत मेळटा. 9वी आनी 11वेचे विद्यार्थी प्रयास येवजणे खाला गणित वा विज्ञान विशयांतलो आपलो प्रस्तावीत संशोधन प्रकल्प सादर करपाक पात्र आसात. दर एका शाळेंतल्यान बऱ्यांत बरो एकूच प्रकल्प धाडचो अशें राज्य शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी कळीत केलां. सादर केल्लो संशोधन प्रकल्प समाजाच्या हिताचो आनी लोकांची दिसपट्टी जीण सोंपी करपी आसचो अशें NCERTन म्हळां. चवथीचे खरेदे खातीर गिरायकांची सोय जावची ह्या खातीर गोंय बागायतदारांची केंद्रां 31 ऑगस्ट ते 6 सप्टेंबर मेरेन पुराय वेळ उक्ती आसतली. गोंय बागायतदाराची केंद्रां वयलो बाजार फोंडे, सदर फोंडे, सांखळी, कुडचडे, वाळपय, दिवचल, शिरोडे, माशेल, आर्लेम, काणकोण, वास्को, पर्वरी, कुंकळी, मडगांव, म्हाड्डोळ आनी म्हापसा ह्या सुवातांनी आसात. चवथीच्या खरेदींचेर गिरायकांक भेट येवजण दवरल्या. ही येवजण 31 ऑगस्ट ते 6 सप्टेंबर ह्या काळांत लागू जातली. 1999च्या एका बिलावयल्या खरेदीचेर गिरायकांक 2% सूट मेळटली अशें गोंय बागायतदारान कळयलां. राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर खेळा सर्तींनी नांव जोडिल्ल्या खेळगड्यांचो खेळा खात्यान काल पुरस्कार तशेंच रोख इनामां दिवन भोवमान केलो. गोंय खेळा खातें आनी गोंय खेळा प्राधिकरणाच्या जोड पालवान ही कार्यावळ पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत आयोजीत केल्ली. खेळांत शिस्त, चिकाटी आनी खेळा प्रती आवड आव्हानांक तोंड दिवपाची तांक आसा तोच एक बरो खेळगडो जावंक शकता अशें मत खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी हे वेळार उक्तायलें. गोंयच्या खेळगड्यांक खेळा मळार लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून दिवन सरकार गोंयच्या खेळगड्यांक उर्बा दितलो अशें तांणी म्हळां. तशेंच गोंयच्या खेळगड्यांनी फकत राज्य मर्यादीत न्हय जाल्यार राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर खेळपाच्या नदरेंतल्यान स्वताच्या खेळार लक्ष केंद्रीत करचें अशें आवाहन मंत्री गावडे हांणी हे वेळार खेळगड्यांक केलें. ह्या वेळार खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकीं 287 खेळगड्यांचो भोवमान जालो. राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर भांगरा पदक मेळयिल्ल्या खेळगड्यांक 3 लाख रुपया, रुप्या पदक मेळयिल्ल्या खेळगड्यांक 2 लाख रुपया आनी कांश्या पदक मेळयिल्ल्या खेळगड्यांक 1 लाख रुपया ह्या स्वरुपान रोख इनामां ह्या वेळार दिलीं. ह्या इनामां खातीर 2,67,00,000 रुपया खर्च केल्यात अशी माहिती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. पावसान फाटल्या 2 सप्तकांत विसव घेतल्या उपरांत आतां राज्यांत परतून नेट धरला. राज्यासयत देशांत मध्य आनी पश्चीम वाठारांत घोग्यांनी पावस आनी हुंवाराक लागून परिस्थिती गंभीर जाल्या. इतले मजगतीं हवामान खात्यान गोंयांत 27 ऑगस्ट ते 31 ऑगस्ट मेरेन पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.